मुखेल वोळ ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासलो आनी तो मोडून तांकां दिलो. नियाळाक आदार. भागिवंत कार्लोस आकुतिसान आपले वेबसायटींत अशें बरयलें: जितलो चड आमी पवित्र संस्कार घेतात, तितली चड आमी जेजू भाशेन जातात. हे पोरी संवसारांत आसतनाच आमकां स्वर्गाची रूच मेळटा. पयल्या वाचपांत भागिवंत पेद्रू 50व्या दिसा पवित्र आत्म्यान भरतोस पयलेच पावटी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक परगट्टा आनी देवाचे येवजणेक राजी आसोंक उलो कोत्ता. आनी जेजू खरेंच जिवंत जाला हें सोत सोबे माजार उक्तें कोत्ता. दुसऱ्या वाचपांत जेजूक मानून घेतलोल्या लोकांक भागिवंत पेद्रू ही चीट बरोवन कोश्टां आनी आडकोळी वेळार देवाचेर भावार्थ दवरून बोरवाशान जियोंक धीर दिता. शुभ वर्तमानांत जेजू निराशी आनी दुखी आसलोल्या दोग पाटलावदारांक एमावसाचे वाटेर भेट्टा. तांचे बरोबर जेवणाक बसता आनी उंडो मोडटना ते जेजूक वळखतात आनी त्याच वेळार तो जेरुसल्याक परत वचोन दुसऱ्यांक परगट्टात. तशेंच भागिवंत कार्लोसान पवित्र संस्कारांत आसलोल्या जेजूक अणभवून आपले वेबसायटींतल्यान संवसाराक परगटलो. मिसा भेटेंत उंड्या रुपांत फावो जाता ताका आमी वळखुया, अणभवुया आनी परगटुया. म्हजो ताराव. दिसपट्टी मिसांत उंड्या रुपान अणभवलोल्या जेजूक म्हज्या कुटुंबांत आनी हेरांक परगट्टले.